हॅलो फ्रेंड्स, वेलकम बॅक. कशा आहे तुम्ही? नाव इथं आहे वेलंकनी आणि हा गोवा एअरपोर्ट फ्लायटान येता आणि हांव भायल्यान आतां वयता चॅकिंग करपाक. तुमकां सांगता म्हाका ती म्हाजी कशी ट्रीप जाली ती वेलंकनी. ओके, बाबा आनी म्हाजे ब्रदर्स पळय घेवन येता ते उलयता. सो फ्रेंड्स, आज जालें चॅक केलें सेक्युरिटीन आनी हांव गोवा दाबून आनी मागीर ओके लँडीर वयता. ओके, सो आमी पळय रावले हिंगा चॅक इन कावंटरार. सगळे बिजी आहाय पळय. चल आमी लँडीर रावले. चल हिंगा तेंगोड कांय ना, भुरगीं बा आहलेले स्पेशल कावंटर बा तेशें कोन्न कांय ना. सगल्यांक इक्वल एक कावंटर वचपाचें. सो पळयता आतां कितलो भरलो टायम लागता आनी मागीर आमी वी आर गोईंग. हिंगा आमचे डॉग स्क्वॉड येयलेलो ते चॅक करता. हिंगा डस्टबिनान कितें दिश्ट पडला दिसता, खबर ना. पळय सगळे रावले सगळ्यांक घेवन येयलेले. आय थिंक सगल्या सायडीर आहा म्हणटा तेणी. खबर ना कितें मेळोंक तें. पेंटा दाबो तो कितें पोती सॉरी. दिस इज इन गोवा एअरपोर्ट. चल आमचो आतां पावलो नंबर. वयता चॅक इन करपाक. ओके, सी यू लेटर. आमचे हें करता बॅग धाडटा. आमचो वेट इतलो जाला. ओके, बॅग रेडी जाली. पळय बोर्डींग पास दिलाय आनी आमी आतां येताय कावंटर. पळय हिंगा तेंची स्टॉल पळय आहाय बरीशी. ओके, सो आमी वता डायरेक्ट मागीर तुमकां वयर. सो आमचें जालें सेक्युरिटी चॅक जालें आनी आपा वयर येयलें. आमची गेट खंय आहा पळय थिंगा आनी पळय तेंची स्टॉल आहाय पळय हिंगा कितें आसा थिंगा. हे लोक पळय सगळो बसलेलो आहा. आमचे सद्या आहा गेट आय आनी गेट आहाय थिंग फुडें. सगळे लोक पळय कितलो ट्रॅवल करपाचो सारको बोल्ला. सारको सायडीच्यान बारीक बारीक शॉपां आहाय पळय. एंटीक वस्तू सगळे आहाय. सगळे चाय पॉयंट म्हण आहा पळय. चाय पॉयंट हा टायम. हय कितें जाता तें बसताय हिंगाच. गोत आनी एक वर मायज आहा. पळय हिंगा KFC. ही गेट आमची गेट आहे. सो आमी पळयता आतां बसपा जाता. चल मेवता मागीर. I'll see you later in the flight straight away. Okay, bye. So friends, आमचे बोर्डिंग बस जालें आनी आमी वयताय. आमकां गेट नंबर 8 बोर्डिंग जावन. सो आमी सगळीं पळयताय. ओके, पळय फ्लायट हे पळय हाय सगळे आमचे इंडिगो पळय आहा. लोक कसो वयता देंवता आनी आमी वयताय. फ्लायट्स पार्किंग करून रावले. फ्रेंड्स आमी फ्लायटान बसली. Take off. Ladies and gentlemen, boys and girls, welcome on 6975. Chennai is approximately 1 hour 15 minutes away.
story are Sama casted, John Memo. bird and फ्रेंड्स आम्ही चेन्नई एअरपोर्टार पावले आनी आमी आतां देंवोन बसीन वयताय. बसी पळय वचपाच्यो सारके फुडें फॅक्टरी आहे. बॅगेज काडटाय. एअरपोर्ट चेन्नई एअरपोर्ट नाय ते इंडिगो आणि एक कसली फ्लायट अशी बेजिंग देंवयता ते आनी मागीर भितर वचपाचें. सो आमी आमकां आनी एक फ्लायट आहा मागीर कनेक्टींग चेन्नई टू समथिंग मागीर त्रिची. सो मागीर दाखयता. सो फ्रेंड्स पळय चेन्नई एअरपोर्ट भितर आनी कितलो स्पार्कलिंग क्लीन सारको चोय सारको नितो सारको शायन मारता टायल्स पासून चोय काय बरो आनी बरें आहा पळय टॉयलेट्स आहाय पळय क्लिनींग सारकें ते भाशेन दिसता सर टायल्स पे शायन जाता सारके भाई काय बरें क्लीन सारके. पळय गो वॉडी घेवन हाय पळय. सो आतां आमकां ट्रान्सफर आहा डोमेस्टीक ट्रान्सफर आमकां सकयल वचची पडटा. लोकिंग पळय बॅगेज कलेक्शन करून रावला. आमकां अलर्ट करपा ना आमकां डायरेक्ट त्रिची कलेक्ट करपाचें आनी आमकां स्ट्रेट वचोंक जाय. चोय आमी चडटाय फ्लायट चोय सारको चोय आटांनी लोक रावला. बरें वारें मारता नको चेन्नई एअरपोर्ट. ओके वी आर गोईंग. इंडियन फ्लॅग पळय भायल्यान आहा रेडी सारकेचेर. धाकटें फ्लायट आहे पळय सारे. ओके सॉरी फ्लायट. सो मेवता मागीर चिलेट. सो फ्रेंड्स आमी त्रिची पावली. वणक्कम त्रिची. आनी आमी वयता आतां बॅगेज काडूंक. सो going to collect the baggage now. Yeah, I go. So it's counter 1. Baggage counter 1 आ रहे थे. तो पेगा. So मैं होता हूँ मैं सबको पाइले. So आता मैं इंग्लिश टैक्सी करचू पड़ता. टैक्सी होने 3 hours. अब आमचं ड्रायव्हर आमची बॅग घेऊन येतो. 3 hours ट्रॅव्हल हा सारखी अलंकनी. सो तिरुची बायसोरान जायते कॅब सर्विसीस आहे. भितरूय कावंटर आहे भायल्यांनी हा भायल्यान तेंचे. ओके ते टॅक्सी कडेन टॅक्सी आमी वता तुमकां डायरेक्ट वेलंकनी. ओके सो फ्रेंड्स आमी पावलो मॅड्रास. आतांच देवला उणे 3 hours जर्नी कशी. आनी वेलंकनी चर्च. आता आमी आतां वयता रूम हें करपाक. खंय चर्च. ओके सो हांव मागीर दाखयता तुमकां सगळें.
हडल्यान सांगलें ओके दाखयता मागीर. हॅलो फ्रेंड्स, वेलकम बॅक एंड गुड मॉर्निंग. सो फ्रेंड्स आयज हांव राती पावलो वेलंकांनी, सो लेट जालो आनी मागीर सोमती रूम वाचून आमी गेली न्हिदोंक आनी आतां वयता मिसाक. ओके दाखयता ओके. चर्च आम चर्ची कडेन येयला रूम. चर्च कंस्ट्रक्शन चलता. चर्च हो रोड आहा तेंचो वचपाचो. ओके दिसता पळय ओके. आनी आतां वयता आनी मागीर तुका चर्ची कडेन पावन दाखयता मागीर. ओके चल. आमी आया लॉज म्हणटा तितून रावले. आया लॉज ओके. आनी पळय चर्च हॅलो सारको चालू पळय कितलो बिजी सारकें. चर्च घाला लागीं सम आतां फोन भितर घालता कोण म्हण बारीक वयता सोमतो भितर मागीर मेवता. पळय सोंपें हांव लिंबू सोडा घेवन येयला. हांगा पळय दुसरी भाशेन कोत्ताय पळय तुका मेशिनार कितें कोत्ता दिसता म्हाका. लिंबू जाले स्क्वीज. सॉल्ट हें दिसता म्हाका शुगर दिसता. सॉल्ट जाय सॉल्ट सॉल्ट आं सॉल्ट. शुगर सिरप बॉटली पळय तेंची आनी 7 घालून जाता पळय. दुसरे भाशेन ओके. पळय स्टॉलिंग पळय हिंगा आहाय सगळीं चर्ची कडेन पळय खरें सगळी मिठाई चोणे बोणे फूड कोर्ट आहाय थिंगा. चर्ची कडेन पावपा येयला फ्रंट सायड. चर्च लोक मिसा वयता थोडो जावन येयला. हय दिसता हय या न्हू चालू हां चल मागीर दाखयता. चर्ची सायडीच्यान गेट धरल्या ती पळय चर्च. चल लोक भायर सरता. हिंगा वाती लायट आहाय तिका वाती हिंगा लावपाची गो चर्चीन पावलो.
चर्च तुमी येवपाचें फ्रेंड्स आम्ही पेंगा फोटो काढू येले स्टुडिओ आम्ही काढलो फोटो ओके काढलो फोटो आता 20 मिनिट्सान आपयला आणि लोक पळय हेंची स्पेशलिटी फिश पळय तांबडे तांबडे सारखे ते पराठा बांदले हय पळय हेंची स्पेशलिटी आनी लोक पळय हिंगा सारको भीड हिंगा सगळे तुका रिलिक्स बरी जायना कोतां सायबेण्यो आनी ते सगळे मेवता अशें ही पळय त्या फुडल्यान वॉटरमेलन विकताय थंय गेले आनी ते सगळे आहा आतां आमी वयता आजमेत वाजमेत घेवपाक मागीर दाखयता तुमकां मागीर ओके फ्रेंड्स आमी येयले आतां जेवपाक हिंगा हें आहा बरें रेस्टॉरंट ओ मारिया म्हणून हिंगा सगळे भाशे मेवता आनी आमी एसी हितून बसले हॉटेल मारिया चीज ते गोंयकाराची गोंयकारां म्हणल्यार अशें करून सगळे गोवन डीश मेळोन थिंगा पण बिरयानी आनी ते आनी प्रायजीस ओके आहा तेंचे सो ही हो भितर एसीन बसला आमी भायल्यान बेश्टी आहा ओके बसले आतां ऑर्डर केला जेवण हे तरी मागीर दाखयता जेवण कितें ऑर्डर केलें तें सो आमचें जेवण येयलें बिरयानी ऑर्डर केलें क्वेश्चन पळय काय त्याच ऑर्डर क्वेश्चन पळय काय पे वेज थाली ऑर्डर केलं ते येवन स्पेशली फुड्यान घालताय भाजी चय आणि आम्ही मटन करी ऑर्डर केल्या पापड असं भाजी बिर्याणी चिकन बिर्याणी आणि वेज करी अण्णा फॉर मी ऑल्सो आचार लिटल बिट लिटल अण्णा थँक्यू रायट आणि आम्ही आता दिता पेट तुमकां रूच येयल्यार तुमी खावचे येवन हिंगा ओके बिर्याणी बरी लागता ही टेस्ट सो आतां हांव ट्राय करता आनी मेवता मागीर पळय फ्रेंड्स तें हॉटेल मारिया म्हणून ओके आनी आमी आतां जालें जेवण बिवून वयता आतां पळयता आनी कितें दिसपट जालां खंय ओके सगळे आख्खे रिक्षा चड भोंवताय भितरल्यान सगळ्या स्टॉलां सायडीच्या वता मागीर सारकें पळय नेवार वर्सां तेणें केलां कितें फुडल्यान हिंगा कोणी आंगोड मांगोड केलें ना लोक पळय हिंगसान चलोन वयता दिम्यांनी सारी तिकेचे कडेन सारकी कितली पयसान पळय आंगोड कोण करताय तेणी लोक पळय हिंगसान दिम्यान वयता चलोन हे पळय मास ऑफरिंग सेंटर हिंगा इंग्लीश बीस दिवपा जाय सगळें हिंगा सदां वेयल्या मीस दिवपाक सो फ्रेंड्स पळय हिंगा वाती लावपा येयले आमी यो काम हिंगा वाती लायताय सो लोक येता हिंगा वाती लावपाक आनी मिठूय हा तुमकां व्हरपाक जाय जाल्यार न्हय दर्याचें मीठ आनी भायर जाल्ला मीठ सायबीण
संवादला तेन्ना वयताय मागीर फ्रेंड्स पळय लोक पळय दिन्यान चलोन वयता कोणी आंगवण बांगवण केलें न्हू कितें दाखयलें ना पळय इवनिंग टायम कित्याक ते नॉर्थ आहलोले चड पळय पळय कितले लोक पळय आंगवण केले तो चलोन वयता पळय सारकें इतलें बरें पयस आहा तें जायते लोक आहा डिफरंट फ्रेंड्स पळय हिंगा व्हडलो जेजस आहा पळय स्टॅच्यू पळय केदो व्हडलो तो सारको Sacred Heart of Jesus. Friends, good morning. आणि आज आमी भायर सोदताय वचपाक गोंया आनी आमची कॅब येवपाचो उरला आनी असोच म्हणटात तुका ब्लॉग लायक जालो आसा म्हणून आनी सगळें बरें जालें हिंगा 1.5 days आनी आमी चॅकआउट जाली आतांच आया लॉज फाटल्यान चर्च सो मेवता तुमकां नेक्स्ट ब्लॉगान सोच मत तुमकां लायक जाता असो म्हाजो व्हिडियो लायक जाल्यार प्लीज लायक शेअर एंड सब्सक्रायब आणि टिल देन टेक केअर बाय I see you in the next vlog. Okay, bye bye.